म्हाका दिसता कामकाज सुरू जालें तो विशय मिटलो वो ह्या अंडरस्टँडिंगान ओके जालें. ही अंडरस्टँडिंग न्ही ज्या तरेन विशयाची चर्चा जाली त्या तरेन म्हणजे कशें आहा म्हजो रोल जो आसा लिमिटेड रोल आसा. हांगा कशें आहा ज्या विशया संदर्भांत की आयटनान पयलीं म्हणजे बिफोर एस.एम.ए. सुरवात करी स्टेटमेंट जो केलो त्या विशया संदर्भांतली म्हणजे हांवें म्हजो कन्सेंट किंवा प्रेस घेवन किंवा पयले दीस हांवें सांगिल्लें आनी तोच विशय सत्ताधारी सगळे जे आमदार आसा तांणी धरलो आनी विशय आसा तो सभागृहाचो विशय आसा म्हणजे तो म्हजे पुरतो मर्यादीत विशय ना आनी त्यामुळे आज सगळ्या जाणांनी तोच विशय धरलो आनी त्या नंतर मागीर शेवटची जो टप्पो आसा म्हणजे पयलीं हांवें अधिवेशन भंग केलें परत भंग करतकच त्यानंतर की सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाचे सगळे हांचे कडेन उलोवप जालें आनी चर्चा करतकच मागीर आमचे विरोधी पक्ष नेते बाबगिरी आलिमा हांणी ताजेर स्टेटमेंट केलो आनी विजय सरदेसायान स्टेटमेंट केलो आनी त्या नंतर मुख्यमंत्र्यान सांगलें तो विशय हो सोंपलो म्हणून. सो विशय सोंपलो. आयज सांग खबर फाल्यां सर आनी एक म्हणटा फुडें कशें पळयतले की तुमी आमदारांनी सगळ्यांनी शिस्त बाळगिची म्हणून. नाही पळय एक गजाल पळय शिस्त बाळगप कशें आहा कांय विधानसभेचे रुल्स रेग्युलेशन आसा न्ही ते खरें म्हळ्यार सगळ्यांनी समजून घेवपाची गरज आसा. म्हणजे कोण तरी गायड करता कोण तरी मिसगायड करता म्हणून ताचो स्टेटमेंट चेंज जाय जाल्यार म्हणजे आज जसं हें जालो पळय आयटना बाबतींत जालो पळय आयटना बाबतींत आनी 2-3 गजाली जावंक शकतात फुडें पूण ताणी इतल्यान त्यो थांबल्यो म्हणून तो गजाल निभायलो आनी त्यामुळे म्हणजे अभ्यास करनासतना किंवा समजून घेनासतना की हांगा आमदारांनी कशेंय वागचें न्ही कारण एक कशें आतां 2.5 वर्सां आसा म्हणजे 50% जरी आमदार जरी नवीन आयले जाल्यार तांकां शिकपाचो जो पिरियड आशिल्लो तो ऑलमोस्ट जाल्लो आसा म्हणजे हाजे नंतर हांव आनी शिकता अशें म्हणपाची पाळी आसूंक शकता. त्यामुळे अजुनूय थोडी गजाली लक्षांत घेता त्यामुळे जर हें सगळें शिस्तीन आनी जर सगळ्यांक जर जायत जाल्यार सगळ्यांनीच जे विधानसभेचे रुल्स रेग्युलेशन आसा ते समजून घेणे तुमचे कडेन. नवे आमदार येयले तांकां तुमी ट्रेनींग बी कितें घेतलें? हाजे पयलीं ट्रेनींग दिला न्ही रावी विशय ट्रेनिंगांत सगळ्यो गजाली म्हळ्यार ट्रेनींग दिवन जायना. म्हणजे कामकाज जें रुटीन चलता तातूंत सिनियर लोक कशे वागता कितें आसा हे सगळ्यो गजाली आसा न्ही त्यो समजून घेवपाच्यो. पूण हितून दूख दिसता सर की टायम वेस्ट जाता. लोक जें कितें पळोवंक सोदता जें कितें घडटा तें पळोवंक सोदता तें गमावना आनी एजमेंट जाता मागीर. ते कितें म्हाकाय दुख्ख दिसता विधानसभेचें सत्र म्हणजे विधानसभेच्या बाबतींत आसा न्ही सबंद गोंयची जनता जी अलर्ट आसता म्हणजे आज कितें जातलें आमचो आमदार कितें म्हणजे विरोधी लोक कितें उलयतले सत्ताधारी लोक कशे आन्सर करतले आनी कशे गोंयच्या विधायक गजाली खातीर कशे एक पार्ट आनी भाग जातलो अशें अपेक्षा आसता. आनी केन्ना केन्ना अशें कांय गजाली घडटा तेन्ना लोकांक दुख्ख दिसता आनी म्हाकाय दिसता की हें सुरळीत चलपा खातीर आसा न्ही म्हणजे आज ज्यो 2 दीस सर जाली गजाल जाल्यो पूण फुडल्या दिसांक तरी सत्र आसा आयज सांग खबर.